म्हज्या चॅनलाक परत तुमकां हांव स्वागत करतां. म्हज्या पोचच्या व्हिडिओंत हांवें तुमकां कालवां मांस आनी वाळची भाजी घालून कडी करची रीत दाखयल्ली आनी हांवें व्हडले खोले काण कुशीक दवरले आनी म्हज्या नेक्स्ट व्हिडिओन तुमकां हांव एक स्पेशल डीश करून दाखयतां म्हण सांगलें. तर आज हांव तुमकां एक युनीक आनी टेस्टी डीश रोविनास चिकन सुक्का मसाला घालून कशें करचें म्हण दाखयतां. म्हजे चॅनल तुम्ही लाईक सबस्क्राईब आणि फॉलो करा. मुखार येवचे हर एक व्हिडिओजाचे तुमकां नोटिफिकेशन मिस जायनासतना मेळटले. आता आमी हे डिश कशें तयार करचें म्हण पळया. हांवें हे दळस वाळचे भाजीचे खोले धुवन नितळ करून एका दालयेर सुकात घाला आनी पयलेंच हांवें 1 कप मुटांबो तांदूळ आनी अर्दें कप तांबडो उकडो तांदूळ भिजत घाल्लो. तो आतां धुवन आमी वांटून घालया. तांदूळ वाटतना सांगता अर्दें कप नारळ आनी रुचीक मीठ घालून तांदूळ वाटून काडचें. हो व्हिडिओ तुम्ही अंतनिसर पळोवचे. सक्कड टिप्स तुमकां हांव क्लियर जावन सांगता. हर एक प्रोसेसी मस्त इम्पॉर्टंट. आता वाळची भाजीचे पातोळ्यो कशें करचें म्हण पळया. पातोळ्यो म्हळ्यार गोड पातोळ्यो न्ही. तुम्ही पळया म्हज्या हातात इतलें व्हडलें आसा हें पान. हाका नारळ आनी गोड घालून करचे पातोळ्यो न्ही, सिंपल चप्पे पातोळ्यो. हाका जस्ट आमी मीठ घालून वाटलां. हे आमकां कडयेंत घालूंक आसा उपरांत. सो ह्या रितींत स्पुनांत आमी स्प्रेड करचें. सो पातोळ्यांचें पीठ हाजें की पातळ करनाकात. सो हाजें की पातळ केल्यार मागीर शिजोवंक कश्ट जाता. सो ह्या रितीन हाजी कन्सिस्टन्सी पळया कितलें आसिचें म्हणून. सो अशें तुमी बरें करून सगळें पान कवर जावचे परी स्प्रेड करचें. खोल्या वयर पीठ स्प्रेड करतना एका बाउलांत उदक तयार दवरा आनी स्पून तेदळा बुडोवन काडा. तेदळा इजी जावन तुमकां बरें करून स्प्रेड करूंक जाता. पीठ सारून जाल्ल्या उपरांत ह्या रितीन ते तुमी फोल्ड करचें आनी ताचे एडजस लाईट जावन प्रेस करचें. आतां आमचे पातोळ्यो तयार जाल्यात. हांवें पुरा पातोळ्यो तयार केले आनी आतां तोंदरांत ते शिजयता. सो तोंदरांत शिजून जाल्ल्या उपरांत एका दालयेर या कुरपोण्यार तुमी तें सुकोवंक घालचें. हुन्न नासतना तें कडयेंत घाल्यार बरें जायना. सो तें कंप्लीट निवूंक सोडचें. सो तें निवता मिसर आमी आळ्यान तयार करया. आळ्यानाक 2 मेजा कुल्यार तेल घालें. उपरांत 2 हळताचे पियाव घालचे शिंदोन. उपरांत 5 तावन 6 लसणीचे बयो आनी तशेंच 1.5 कप नारळ. तुमकां कडी जाय चड जायची जाल्यार 2 कप नारळी घालयेत. 1 टोमॅटो. टोमॅटो पियाव नारळ इल्लो भावून जाल्ल्या उपरांत 2 मेजा कुल्यार रोविनास चिकन सुक्का मसाला घालचें. जर तर तुमी नारळ चड घाला जाल्यार आनीक 1/2 टेबल स्पून पिठो सर्तीक घाला आनी परत इल्लोसो वेळ फ्राय करा. पिठो घालचे पयलें गॅस बंद करा. पिठो ना जाल्यार तुमी कशें चिकनाच्या कडयेक आळ्यान काडटात तेच रितीन तुमी आळ्यान काडचें. वा तुमचे कडेन दुसरो खंयचोय सुक्का पिठो आसा जाल्यार तुमी तें यूज करचें. आतां आमी एका कुंडलांत कडी हळद करया. कुंडलांत वाटिल्लें आळ्यान आनी आळ्यानाचें उदक रुचीक मीठ घालून बरें करून मिक्स करा. मिक्स करून जाल्ल्या उपरांत 2 मेजा कुल्यार तितलें आमसाणीचें उदक घालचें. पातोळ्यो निवतस 1 पातोळी 3 कुडके करून कडी खतखतो येतना घालचें. कडी इल्लेशें पातळस दवरा. पातोळ्यो सक्कड कडी वोण काडून घेता. आमी पात्राडे करतना खंयच्या रितीन आमी कडयेची हळद करता तेच रितीन हळद करचें. साकरेक नितळ केल्लीं सुंगटां घालून 2 मिनिटां बरो कडी शिजोवची. सुंगटां घाल्ल्या उपरांत 2 मिनिटां शिजयल्यार मस्त पुरो कुल्यार घालून कडी मस्त साळोवंक वचनाकात. ह्या रितीन तुमी कुंडलें एक बावाटो काडल्यार पावता. कडी भुंय दवरच्या पयलें करबेपालो लसण आनी इल्लेशें ससाव घालून फोण्ण दिवचें. रुचीक स्वादिश्ट आनी पौश्टीक नुस्तें तयार जालां. हाजे सांगाता तुमकां खंयचेय सायड डीश या शिताची गरज ना. हें डीश तुमी अशेंच प्लेटींत या बाउलांत घालून एन्जॉय करचें.
डिश तुमकां कशें लागलें म्हण म्हाका तुमी कमेंट्सांत सांगा. मुखार तुमकां हांव दुसरे नवे रेसिपी सांगता. हांगासर मेळटली. हाचो पयले एपिसोड तुमकां मिस जाला जाल्यार लिंक हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सान दितां. तशेंच ह्या सिरिजांत आनी एक रेसिपी पेंडींग आसा, ती हांव मुखार तुमचे संगी शेअर करतली. स्टे ट्यून्ड. सी यू. टेक केअर. बाय बाय.